नमस्कार. आमचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हे 6 तारखेर गोंयांत येतात. 6 फेब्रुवारी त्यांचे ओएनजीसी बेतूल हांगासर एनर्जी वीक जो विकाच्या हातूंतल्यान कॉन्फरन्स आसा ते इनॉग्रेशनाक ते येतात आनी ते जातकच ते मडगांव हांगासर मडगांव बस स्टँड आसा त्या बस स्टँडाचेर सरकारी कार्यक्रमाच्या माध्यमांतल्यान आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतजी हांच्यांनी ऑलरेडी सांगिल्लें आसा की प्रधानमंत्रीजी व्हर्च्युअली 3 प्रोजेक्टांचे उद्घाटन करतले. ताच्या भितर एनआयटी कुंकळी हांगासर जी पूर्ण जाल्ली बिल्डींग आसा एनआयटीची तेचे उद्घाटन करतले. नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ वॉटर स्पोर्ट्स दोनापावला तो आसा आनी वेस्ट मॅनेजमेंट फॅसिलिटी प्लांट जो आसा कुडचड्यार अशे 3 प्रोजेक्टांचे ते उद्घाटन करपाचे आसात व्हर्च्युअली आनी 2 ते फाउंडेशन स्टोनी व्हर्च्युअली घालतले. पॅसेंजर रोपवे एक आनी दुसरो वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट एट शेल्डें सालावली धरणाचेर अशे 2 प्रोजेक्टांचे ते फाउंडेशन घालतले आनी ताका लागून ते सकाळचो तांचो कार्यक्रम सोंपतकच दनपारां ते बस स्टँडाचेर मडगांव हांगासर येतले आनी ह्या कार्यक्रमाक आमकां सगळ्यांक ते संबोधीत करपाचे आसात. आनी ताका लागून हांव सगळ्या भारतीय जनता पार्टीच्या गोंयभरल्या सगळ्या कार्यकर्त्यां कडेन विनंती करता की तांच्यांनी कारण बस स्टँडा वयलो जो कार्यक्रम जातलो मडगांव ह्या कार्यक्रमाक मोठ्या संख्येन उपस्थित रावचे अशी हांव सगळ्याच जाणांक ह्या माध्यमांतल्यान विनंती करता.